अरे व्हायरसाची होडी भीती देशा कसली कालती अयो चरडा अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच घरा बाहेर तू वचू नका वचून कोणाक आपून नका हे सगळे उघडासाने शिक घरा बाहेर तू वचू नका वचून कोणाक आपून नका हे सगळे उघडासाने शिक अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच हाताने काम कसले केले असला रे व्हायरस धावता हात सोपान धुल्ला रे हाताने काम कसले केले असला रे व्हायरस धावता हात सोपान धुल्ला रे हळदी होऊन उद्दा घेऊ का तांतूय थोडो निंबू पिळका घेऊ का म्हणून हो नियम पडला रे अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच तुका जाऊ का जाल्या रे रांदपाचो सामान तुका जाय जाल्या रे रांदे काय फ्रुट्स तुका जाऊ का जाल्या रे रांदपाचो सामान तुका जाय जाल्या रे सांगून कळय फोनारी पेटोन दितली गेटारी त्रास काय ना गेटार वचून हाडलारी अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच अरे कळवे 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 चरडा सांग मका मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच मोदीने टीव्हीर दिले स्पीच सगळ्यांक नमस्कार तुमकां आमगेल चॅनल लायक जाल्यारी आनी सबस्क्रायब करका म्हूण जाल्यारी गुगलान तूं आमगेल चॅनल यूट्यूब म्हूण टायप करयात नातल्यारी यूट्यूबान तूं आमगेल चॅनल म्हूण टायप केल्यारी अशी स्क्रीन दिसता तांतूं सबस्क्रायब बटन प्रेस करका आनी बेल आयकन प्रेस केल्यारी आमी कसले नवे व्हिडिओ अपलोड करतना आनी पब्लिश जातना तुमकां अलर्ट येता तुमगेल कला तुमी आमगेल चॅनलान तूं प्रस्तुत करका म्हूण जाल्यारी तुमगेल वीडियोज konkani videos@gmail.com पेटयाय। धन्यवाद।